नाक दामले काय तोंड उगडटा, केन्ना केन्ना भौशीक मळार हो प्रयोग करचो पडटा। नेमके खंय दुखणें आसात तें कळपाक दुखरी नस दामची पडटा। मिडियान सरकारी पायप दामले आनी केरिया खांड्यापारच्या घरांनी उदक येयलें। दिसभर हर घर नल से जल हें आमी न्हू, लोकूच म्हणटात। पळयात केरिया खांड्यापारचो फॉलोअप। फोंड्या मतदारसंघांतल्या केरिया खांड्यापारच्या लोकांक फावा तशें उदक मेळना। कशें बशें 1.5-2 वरां उदक येता। उदक ही मुळावी गजाल। सरकार उदक फुकटात दिना। लोक बिलां फारीक करतात, पूण चडशे सरकारी नळांतल्यान उदका बदला वारेच घोळटाले। प्रायमान हो विशय लावन धरलो। 7 म्हयन्याचो वनवास 2 दिसांत सोंपलो। अर्थातूच तेतून संदीप शेट पारकराचो शिवाचो वांटो आसा। लोकांनी प्रायम आनी पारकरा विशयी कृतज्ञताय उक्तायल्या। खरें तर उदका विभागात बोर्ड लावपाक जाय। केल्याने होत आहे रे, आदी केले पाहिजे। कितलो दीप सुमार उदक येनाशिल्लें तुमकां हांगासर? आमकां 7 म्हयने उदक येवना। 7 म्हयने आमी उदका त्रास काडले आनी बाईन आमकां आमी बाईके गेली आनी बाईन आमकां सांगलें उदक दिता म्हणून, आनी 2 दिसांनी आमकां उदक मेळ्ळें। आतां सारकें घरा पावता उदक? उदक येता। आमी आतां उदक येता म्हणून खूश जाली आनी खूब खूब बाईचो आमकां आभार। देव बरें करूं। आमी हे बाई कडेन गेली आनी उदक आमकां जेन्ना उदक ना म्हणून हे बाई कडेन गेली। बाईन आमचे रोकडेच कानार मनार घेवन हे बाईन आमच्या हेवटेन तेवटेन एक मेळ्ळो तो। इतकें हांव म्हणटा आमकां उदक येयलें आतां आमी सगळीं खूश जाला आनी हांव मनांच्यान हे बाईक सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा। बरो करूं तुमचे सगळ्यांचे जेईचे सगळ्यांचे तुमचे सगळ्यांचे बरें करूं आनी बरें मेळटा न्ही आतां उदक तुमकां सगळ्यांक? उदक सगळ्या मेळटा आमकां आतां। तुजो खूब आशिल्लो आनी ही जेन्ना आमगेर येयली पळय न्ही, ती म्हाका म्हणपाली आमी एक आशेन येयल्या। आमकां कोण एका बऱ्या मनशान सांगलें की मातशें तुमी बाईच्या कानार घाला, तो कितें तरी करतलो आनी तुमचो प्रश्न सुटावो जातलो। सो हांव अजापाची गजाल जाली की 7 म्हयने उदक ना, ही कशी रावली आसतली काय कितें म्हणटकूच हांवें म्हटलें आयतारा येता तुमी म्हणलें जमा सगळीं। सो आयतारा तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक पयलीं म्हणजे तुमचे मिडियाचे हांव हें करतां, धन्यवाद म्हणटा। कित्याक खबर आसा, तुमी हो प्रश्न आमचो आयकून घेतलो आनी सरकारा मेरेन पावयलो आनी हेज्या नंतर जो व्हिडिओ व्हायरल जालो पळय न्ही, इतलें फटाफट जाली की म्हाका 10:40 म्हाका जयेचो कॉल येयलो कळ्ळें न्ही, की आमी फाल्यां पायपां उडयता आनी परवां एका दिसा भितर फूल पायपलायन घालून तांकां सांजचें म्हणलें उदक मेळटलें। हो आपूण तुका एश्युरन्स दिता म्हणून। ताका लागून हांव बाब रघुवीर परब आहा ताका धन्यवाद करता। सराफ ए आसा सर, ताकाय हांव धन्यवाद करता। आनी तुमचे मिडिया जे सगळे बांधव आसा, प्रायम चॅनल सगळे चॅनल कितें 365 मागीर हाडलो, तेंचे हांव धन्यवाद करता। आनी हें सामकें म्हणजे अशें की झटक्यान काम जावन पडलें आमगेलें। कित्याक फक्त 420 स्क्वेअर मिटर पायपलायन घालपाची आशिल्ली, ती दिसा भितर तेंच्यांनी पायपलायन घातली आनी सांजचे 7 म्हटल्यार तांकां उदक येयलें। पयलीं तांकां 3 ते 5 येतालें, आतां तांकां सकाळचें उदक येता अशें हांव आयकतां। सो दिसभर हें उदक येता पळय न्ही, हितूर म्हाका खूब एक जिवाक मातशें सुखीचो सारको हें जालो। कित्याक 3 ते 5 येताले, ते बी फक्त वारेत येताले। आतां खंय तरी तांकां फूल टायम उदक येता। हेका लागून हांव डिपार्टमेंटाचे थँक्स म्हणटा आनी मिडियाचे थँक्स म्हणटा।